आता हे वेलीस म्हळ्यार कितें? तुमकां नॉर्मल तुमच्या सॉची गरज पडना. एवरीथींग इज ऑन द रोबोटिक सिस्टम. ओके. आनी दॅट सिस्टम इज ड्रिवन बाय AI. रोबोटिक बेसिकली हांवें स्टार्ट करपाक सुरवात केली 2023 सालान. हाका म्हणटा जॉयंट रिप्लेसमेंट ऑर नी रिप्लेसमेंट, पण रिप्लेसमेंट न्ही, इट इज रिसर्फेसिंग. As AI is helping you to eliminate any error. Finally, any time in the middle, trigger is in your hand. So the oldest patient जी हांवें ऑपरेट केल्ली was 98 years old. One of my schoolmates, great grandmother. ओके. रोबोटिक असिस्टेड सर्जरीन कितें आसा कॉम्प्लिकेशन बीन जावपाचें, कितें रिस्क? जशें जशें लायफ बदलता तशें तशी आमची लायफस्टायल आनी ताज्या बरोबर येता ती दुयेंसां. पण ह्या दुयेंसांकूय मात दिवपाक आमची म्हाका दिसता सायन्स इज देर आनी आतां टॅक्नॉलॉजी सुद्दां येता. आनी त्या टॅक्नॉलॉजी जर वयर आनी कितें आसत जाल्यार म्हाका दिसता आयज AI हो आमच्या आयुश्यान आतां ऑलरेडी आयला आनी हेल्थ सॅक्टरान तो आवर्जून आसा. आयज आमी एका विशयाचेर उलयतात ते म्हळ्यार वेलीस. आता हे वेलीस म्हळ्यार कितें आनी हाच्या बद्दल चड जाणून घेवपा खातीर आयज आमच्या बरोबर स्टुडिओन आसा डॉक्टर रोहन देसाई, जे आसा रोबोटिक नी अँड हिप रिप्लेसमेंट सर्जन. दोतोर, वेलकम टू द शो. Yeah, thank you. आता म्हाका एक सांगा की आमी सुरवात करतना म्हटलें की वेलीस आनी AI. लोकांक खूब प्रश्न पडले आसतले की ऑर्थोपेडीक हितूर कितें हाजो रोल आसा. आय जस्ट वॉन्ट टू आस्क यू इज नॅचरल नॉर्मल जे म्हणटाले आमी ट्रेडिशनल प्रॅक्टिसीस विज अ विज रोबोटिक्स, हातूंत भितरलो फरक बद्दल आपल्या पयलीं सुरू करुया. हय, सो नॉर्मल रिप्लेसमेंटान ऑपरेट करपाक कन्वेन्शनल जिग्स म्हणून आसता, GIGS जिग्स. सो जिग्स आसता आनी आमकां नॉर्मल सॉ ब्लेड आसतात, सॉ वापरून आमकां करचो पडटा. आनी ही सगळी प्लॅनिंग जी करची पडटा ही तुका सगळी ऑन टेबल तुका म्हणजे ऑपरेशनल टेबल इन्स्ट्रुमेंटाचे सेट आसतात, तितून सगळ्यो त्यो जिग्स आनी सॉ सिस्टम सगळें आसता. तें घेवन मागीर आमकां रिप्लेसमेंट करचें पडटा. रोबोटिक सिस्टमांत कितें जाता, एक मशीन आसता, रोबोटिक मशीन, जी तुमकां हेल्प करता हें सगळें करपाक. सो तुमकां ते नॉर्मल जिग्स ज्यो आसता ताची गरज पडना. तुमकां नॉर्मल तुमच्या सॉची गरज पडना. एवरीथींग इज ऑन द रोबोटिक सिस्टम. ओके. आनी दॅट सिस्टम इज ड्रिवन बाय AI. आनी तितून अल्गोरिदम आसता. ओके. आनी आमकां एज अ सर्जन वी हॅव टू फीड एवरीथींग टू गेट द बेस्ट इनपुट्स फ्रॉम द रोबोटिक सिस्टम. ओके. आता आमी सद्या मणिपाल हॉस्पिटल चर्चेन आयिल्ले की वेलीस सारकें एक सिस्टम जे तुमकां आतां हेल्थ सॅक्टरान आमकां हेल्प करता ह्या खातीर परत चर्चेन आयिल्ले. म्हाका एक सांगा की हे वेलीस म्हणटा ते पयलीं हें कितें, वॉट इज इट? So VELYS is the name of a company, robotic company. Okay. So Johnson and Johnson is the parent company. जांची एक कंपनी आसा which is called DePuy VELYS. Okay. And DePuy VELYS robotic system is what we have purchased. Okay. So it is one of the system or the company that you have So it is one of the robotic systems. Okay. So आमच्या देशान as of we have about 4 or 5 companies. Okay. तातूंतली ही एक कंपनी. आवर्जून विचारतो तुमकां कित्याक तुमची खूब जर्नी आसा आनी ताजेर आमी उलयाच. पण म्हाका सांगा की वेलीस सारके सिस्टमाचेर तुमी झिरो डावन कित्याक केलें की दॅट शूड बी अलॉंग विथ यू एट मणिपाल हॉस्पिटल्स? हय, सो ताचे खुबशे पल्लू आसा जे पळोवपाक जाय आमकां. पूण तितून कितें जालां की बेजिकली रोबोटीक आतां करपाक जशें तुमी जर्नी म्हणा, रोबोटीक बेजिकली हांवें स्टार्ट करपाक सुरवात केली 2023 सालान. सो दॅट्स द फर्स्ट टायम जेन्ना हांव ट्रेनिंगाक गेलो आनी इंट्रस्ट आयलो इंटू रोबोटीक सिस्टम्स जालो. आनी तेन्ना 2023 नोव्हेंबरान बेजिकली द फर्स्ट रोबोटीक सिस्टम बेजिकली हांवें मणिपालान हाडून घेतली, वीच आय यूज फॉर अबाउट 8-10 दीस. आनी एक 15-20 रिप्लेसमेंट केली युजींग दॅट पर्टिक्युलर सिस्टम. सो दॅट वॉज अ कोरियन सिस्टम. ओके. ताच्या मागीर मंथ ऑफ डिसेंबर परती आनीक सिस्टम घातली, सेम कंपनी. अगेन आय डीड अबाउट 10-15 सर्जरीज. सो ती एक सिस्टम करतकीच पयलीं म्हाका एक अंदाज आयलो की बेजिकली रोबोटीक विज नॉर्मल रिप्लेस कितलो फरक पडटा आनी पेशंटाक कितलो फरक पडटा इन टर्म्स ऑफ पेन रिलीफ. फरक पडटा बऱ्यापैकी फरक पडटा. ते मागीर उलया आमी, बऱ्यापैकी फरक पडटा. सो तें करतकीच मागीर फायनली म्हाका कळ्ळें की आतां फक्त एका सिस्टमार यू कॅनॉट, कित्याक इंडियान 5 प्लेयर्स आसा रफली, 5 कंपनी प्लेयर्स आसा. स्ट्रायकर आसा, जॉन्सन अँड जॉन्सन आसा, QV सिस्टम म्हणून आसा, स्मिथ अँड नेफ्यू आसा, झिमर आसा. सो 500 प्लेयर्स आसा डिफरंट कंपनीचे. सो ताका लागून म्हाका टायम येना की जेन्ना म्हाका चान्स मेळ्ळो हांवें नवीन एक सिस्टम कंपनी वांगडा वचून शिकून ट्रेनींग घेवन ती सिस्टम परती मदीं एक 5-6 म्हयने मणिपालान हाडली, एका आठवड्या खातीर 2 आठवड्या खातीर, आनी एक 5-7 केसीस केली. सो अशें करता फायनली सगळ्यो सिस्टमी ट्राय केल्यो. लेटस्ट म्हणल्यार ही जी DePuy VELYS सिस्टम जी आसा ही हांवें फेब्रुवारीन हांवें परती हांगा हाडिल्ली मणिपालान 1 वीक, आनी एक 7 पेशंट ऑपरेट केल्ले. ताच्या मागीर वी गॉट द स्ट्रायकर सिस्टम, ती आयली आनी 4 दिसां खातीर, मे बी 2 म्हयन्या पयलीं. दॅट ऑल्सो हाय ट्रायड. सो हें सगळें फायनली करून फायनली कितें आतां सर्जनाक कळटा की आतां वॉच सिस्टम यू वॉन्ट टू यूज, खंयचो जॉयंट तुमकां वापरपा जाय वेन यू वॉन्ट टू डू ऑपरेशन, वीच जॉयंट यू फील वील गिव द बेस्ट रिजल्ट्स, वीच सिस्टम यू फील इज मोस्ट सर्जन फ्रेंडली आनी तुमकां सगळें दिता. आनी फायनली झिरो डावन की तुमकां खंय सिस्टम जाय.
सो ते सगळें करून फायनली वी गॉट टू नो की फायनली वी वॉन्ट टू बाय दीस डेप्यू वेलीस रोबोटिक सिस्टम. सो तुम्ही पहिले कंपॅरेटिव्ह केले ओव्हर नॉट जस्ट मे बी 6 months बट ओव्हर अ लॉंग टर्म आणि तुम्ही फायनली यू हॅव सेटल्ड डाऊन एज ऑफ नाव विथ द लेटेस्ट ट्रेंड्स अँड टेक्नॉलॉजी. वेलिस इज द सिस्टम दॅट इज देअर अँड विच इज बेनिफिशियल टू द पीपल ऑफ गोवा अँड एव्हरीबडी. डाऊटच ना, इट इज बेनिफिशियल फॉर ईच अँड एव्हरी पेशंट. गोयचो भायर यू आर हायली स्पीकिंग अबाउट ऑल दिस एंटायर जर्नी ऑफ युअर्स, हाव यू डिड द कंपॅरेटिव्ह. म्हाका खरंच विचारूंक जाय, वेलिस रोबोटिक सोल्युशन आसा पळय, हाव इज इट डिफरंट फ्रॉम ट्रेडिशनल नी रिप्लेसमेंट मेथड्स? हय सर, ट्रेडिशनल रिप्लेसमेंट नॉर्मली तुमकां रोबोटिक सिस्टम नासताच. ओके. रोबोटिक नात तुमकां. सो प्लॅनिंग तुमी करता लायक ऑन द बेसीस ऑफ एक्सरे केलो, तुमकां कळटा अशें जालना तशें जालना वॉट एवर नॉट. फायनली जेन्ना तुमी ऑपरेशन करता तेन्ना तुमकां मागीर सांगल्या प्रमाणे तुमकां ते इन्स्ट्रुमेंटाचे ट्रे असतात, 3-4 ट्रे असता जे ओपन करता आमी. आनी तितून तुमकां जॉयंट जो तुमकां ऑपरेट करपाक जाय ताका कट करपाक तुमकां स्पेसिफीक जिग्स असतात. ओके. तो जिग्स फिक्स करचे पडटा आनी मागीर यू हॅव टू यूज युअर ब्रेन, कितलें कट करपाक जाय सगळें तशें ऑल दॅट स्टफ करचें पडटा. आनी मागीर यू हॅव टू यूज अ सॉ, मोटो सॉ आसता तो येवन तुमी कट करचें पडटा. देर आर डिफरंट स्टेप्स, टेक्निकल पार्ट. वयल्या हाडाचे थोडेशें सेकंड हाडे. सो खुबशे लोकांक अशें दिसता की आमी धोपर कट करून भायर उडयतात. ना, दॅट इज रॉंग. सो हाका म्हणटा जॉयंट रिप्लेसमेंट ऑर अ नी रिप्लेसमेंट. बट रिप्लेसमेंट न्ही, इट इज रिसर्फेसिंग. जॉयंटाचे सर्फेस जो आसा, जरिल्लो आसा तो बदल करून ताज्या वयर एक एलॉयचो जॉयंट बसवप. एक्चुअली इट्स अ रिसर्फेसिंग, मिसनोमर तो. बट दॅट इज वॉट वी डू इन अ ट्रेडिशनल सिस्टम. इन अ रोबोटिक सिस्टम सांगल्या प्रमाणे रोबो आसतलो. कटिंग जिग्स बीन कांय ना इन दीस जॉन्सन रोबोटिक सिस्टम डेप्यू वेलीज. देर इज नो कटिंग जिग्स, कांयच ना. रोबो आसता, रोबोटिक आर्म आसता, रोबोटिक आर्माक सॉ हँडल अटॅच आसता आनी सगळें कटिंग इज डन बाय द सर्जन होल्डिंग द रोबोटिक आर्म. ओके. तो हाडपाचो इन पिक्चर, एवरी प्रोग्रामींग यूल डू ऑन द कंप्युटर स्क्रीन आनी ताच्या मागीर कटिंग वील स्टार्ट बेस्ड ऑन वॉट द सर्जन वॉन्ट्स. सो एमिंग फॉर ऑलमोस्ट क्लोज टू 100% एक्युरेसी. ओके. यू कॅन प्लॅन पयलींच ऑन द कंप्युटर स्क्रीन. आनी हें सगळें करून मागीर विदाउट युजींग जिग्स, देर इज नो जिग्स इन दॅट इज द ब्युटी ऑफ दिस सिस्टम. देर इज नो जिग्स. सेम विथ द स्ट्रायकर सिस्टम, देर आर नो जिग्स. जिग्स ना हांगा, कटिंग जिग्स ना. ओनली रोबोटिक आर्म, रोबोटिक सॉ आनी तो यूज करून सर्जनान कट करपाचो. ओके. बरेचदा आमी म्हणटा की टोटल ऑर पार्शल नी रिप्लेसमेंटाच्या हितूर प्रिसिजन ऑर एक्युरेसी इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी तुमी आतांच उलयले की कशा प्रकारे तुमकां 100% एक्युरेसी हितूर मेळटा. ह्या बद्दल वेदर इट इज ह्युमन, ऑब्वियसली ह्युमन इंटरफेस आसा ताका, बिकॉज फायनली कमांड तुमीच दिता. बट ताज्या नंतर देर इज अ सिस्टम, देर इज मेकॅनिझम, देर इज अ थोरो प्रोसिजर दॅट हॅपन्स. म्हाका विचारूंक जाय की हो जो प्रोसिजर आसा, एज AI इज हेल्पिंग यू टू एलिमिनेट एनी एरर इन बिटवीन अ डिसिजन मेकिंग एंड द फायनल. हय. सो आतां एरर असो जायना. बेसिकली प्रॉब्लम कितें जाता की गेली 40 वर्सां जॉयंट रिप्लेसमेंट 50 वर्सां जे आमी करताले, वी वर फॉलोईंग अ प्रिंसिपल. ताका म्हणटालो प्रिंसिपल ऑफ मेकॅनिकल अलायनमेंट. सो तितून कितें जातालें बेसिकली, जर हिप जॉयंट जर आमचो पयलो आनी धोपर पयलें आनी सकयलो पोंचो जॉयंट पयलो, एंकल जॉयंट, आनी इफ यू ड्रॉ अ लायन वयल्यान सकयल ऑल द वे डावन, जाल्यार ती लायन आनी जो आमी जॉयंट बसयता दॅट शूड हॅव बीन एट 90 degrees टू दॅट जॉयंट. Okay. Aim of replacement surgery was very simple, to get the mechanical alignment to 0 degree. हें गेले 40 वर्सां चालू आशिल्लें, 40-50 वर्सां. बट कितें जालें 2008 सालान बिग सर्जन इन US बाय नेम स्टीफन हावल, ताणें स्टार्ट केलें हें की लायक ही वॉन्ट्स टू डिवाय फ्रॉम दीस. आनी ताणें ही स्टार्टेड डुईंग समथींग कॉल्ड किनेमेटीक अलायनमेंट. वेरेन ताणें कितें केलें बेसिकली, ही सॉ वॉट सगळ्यांची धोपरां वांकडी आसा, अश्यो आसा. तांकां सडनली ऑपरेट करून तांकां सरळ करता आनी मागीर दे वर नॉट हॅपी. सो देर वॉज अ 20% लोक आशिल्ले हू आर नॉट हॅपी विथ द सर्जरी. करेक्ट. सो ही यूज हिज ब्रेन आनी ही स्टार्टेड डेव्हलपिंग टेक्निक्स वेरीन तो कसो ताका फिट करपाचो फॉर दॅट पर्टिक्युलर जॉयंट. सो ताका लागून मागीर तें हें सुरू जालें आनी दॅट्स वेन द रोबोटिक सिस्टम केम इन टू पिक्चर. ओके. आतां सद्या आमी बरेचदा म्हणटा, आनी हें म्हाका दोतोरांक हे लँग्वेज कळटा आसतली, बाकीचे थोडे पेशंटांनी जेणे एक्सपिरियन्स केला हेल्थ सेक्टरान जे तांकां हे सगळें कळटा. म्हाका विचारूंक जाय की रोबोटीक सिस्टम असिस्टिंग यू जो प्रोसेस आसा पळय, दॅट देर इज म्हणजे आमचे म्हाका व्ह्युअर जे आतां सद्या पळयता ते इमॅजिन करता आसतले की एक ऑपरेशन थिएटर आसा, तातूंत दोतोर आसा, ताजो सपोर्ट स्टाफ आसा, पेशंट आसा आनी एक रोबोट आसा. इफ यू कॅन मेक पीपल विज्युअलायज दीस ऑर मे बी मेक पीपल कनेक्ट, हाव इज द एंटायर सिस्टम, तो थिएटर जो ऑपरेशन थिएटर आसा तो कसो आसा? सो इट इज वेरी डिफिकल्ट लोकांक एक्सप्लेन करपाक. सो जनरली जर आमचो एक ऑपरेशन थिएटर आसा, रोबोटीक सिस्टम एका कडेन प्लेस केल्ली आसता. सो जाता कितें की बेसिकली सर्जनान खुबशे लोकांक अशें दिसता, लेट मी क्लियर लायक ऑन प्लॅटफॉर्माचेर खुबशे लोकांक अशें दिसता की रोबोट आतां रोबोट करतना वता. सो इट इज नॉट द केस एज ऑफ नाव तरी. मे बी फुडल्या 20 वर्सां जायत एखादी रोबोट येता आनी एवरीथींग डू इट. आय रोबोट. हय, सद्या तरी अशें पॉसिबिलिटी ना. सद्या तरी सिस्टम्स आसा ओनली टू हेल्प द सर्जन. सो दे वेट फॉर द कमांड ऑफ द डॉक्टर. कमांड आनी सर्जनाक प्लॅनिंग करची पडटा. ओके.
सो आतां ब्युटी ऑफ आमची सिस्टम कितें आसा की बेसिकली ह्या सिस्टमीक देर इज नो प्री ऑप नीड फॉर एनी सिटी स्कॅन्स. सिटी स्कॅन करपाची गरज ना, MRI करपाची गरज ना. डायरेक्टली ऑन द बेस ऑफ एक्सरे ओनली यू कॅन प्लॅन रोबोटीक सर्जरी. सो तो कॉस्टूय वाचलो आनी तें जें रेडिएशन जें तुमी एक्स्ट्रा दिता वायल डुईंग अ सिटी स्कॅन तोय वाचलो. दॅट वॉज ऑल्सो वन ऑफ द फॅक्टर्स फॉर मी टू थिंक वाय आय वॉन्ट टू डेप्यू वेलीस रोबोटीक सिस्टम. सो तो एक जालो. सो OT रूमान कितें जातलो, रोबो एका वेळाक वचतलो, धोपर ओपन करप आनी पयलो पार्ट जो करप सगळें सर्जनाक करचें पडटा. ओपनिंग करप सगळें करप. ताज्या मागीर थोडे स्टेप्स आसता. टेम्पररी पिन्स घालच्यो पडटात ऑन दॅट बोन्सांचेर वयल्यान सकयल्यान टू रिली इन्फॉर्मेशन फ्रॉम माय नी टू द स्क्रीन. फुडल्यान ऑपोजीट कंप्युटर स्क्रीन आसता. ही सगळी इन्फॉर्मेशन रिले केली, एक 12 पॉयंट घेवचें पडटा. रिले इन्फॉर्मेशन केली की ऑन द कंप्युटर स्क्रीन तुमकां सगळें इन्फॉर्मेशन येतली. सो जॉयंट कितें आसता, धोपर कितें आसता, 2 जॉयंट आसता तेका, वयलो पार्ट आनी सकयलो पार्ट. सो तुमकां सगळें येतलो. वयलो पार्टाची सायज कितली, तो कितलो मिलीमीटर तुमकां हार्ड कट करपा जाय, कितल्या डिग्रीन तो चेंज करपा जाय. सिमिलर सकयल्या जॉयंटाची सायज कितली, 5 मिलीमीटर, 4 मिलीमीटर, 6 मिलीमीटर सगळें येतलो इन्फॉर्मेशन येतली. ताज्या मागीर सर्जनान त्या कंप्युटर स्क्रीन प्लॅनिंग करचें पडटा. आतां हें म्हाका कितलें कट करूं हांगा दाखयता सिस्टम 9 प्रोग्राम्ड बाय द AI. आतां हांव 9 करूं इन दीस पेशंट ऑर हांव 8 करूं, 7 करूं की 6 करूं, हें 5 डिग्री आसा की तेका 4 डिग्री करूं, हें सगळें तुमकां करपाक मेळटा. सो यू कॅन डू एवरीथींग इन मिलीमिटर्स. मिलीमीटर हाफ अ मिलीमीटर इनफॅक्ट 9.5 मिलीमीटर 9 काय 9 मिलीमीटर 9.5 अशें इतलें करपाक मेळटा. सिमिलरली डिग्रीज, तो जॉयंट हांव बसयला तो मातसो डिग्रीन चेंज करूं, 3 डिग्री 4 डिग्री 5 डिग्री किंवा 7 डिग्री सगळें करपाक मेळटा तुमकां. टू फायनली सी ऑन एनदर कंप्युटर स्क्रीन बॅलन्स ऑफ द नी. सो धोपराक कितें आसता, लिगामेंट्स आसतात, तें लिगामेंट फायनली तुमकां बॅलन्स करचो पडटा. आनी हॅविंग अ बॅलन्स जॉयंट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. तो जॉयंट लायक बरो चलपाक आनी फॉर पेशंट टू बी हॅपी. सो बॅलन्सिंग करपाक मेळटा तुमकां ऑन एनदर स्क्रीन वीच इज ऑन द रायट हँड सायड. आनी हें सगळें तुमी फायनलायज केलें आनी वेन द सर्जन इज हॅपी की आपल्याक बरो बॅलन्स मेळ्ळा आनी म्हाका आतां दिसता कंप्युटर स्क्रिनाचेर की इट इज 9 9 9 9 ऑर वॉट एवर 9 9 9 आनी 8. यू आर हॅपी, एवरीबडी इज हॅपी, देन यू गिव अ कमांड टू रोबोटीक सिस्टम. ऑटोमॅटिकली रोबोटीक आर्म हातीन येतलो. यू होल्ड इट, तुम्ही प्रेस करता बटन आसता, प्रेस करा आनी नाव यू टेक द बोन कट. सो पयलीं यू टेक सकयल्या हाडाचें कट, मागीर वयल्या हाडाचो कट, आनी देन यू गो एड वीथ सर्जरी. सगळें करून फायनली यू कॅन अगेन पुट इम्प्लांट्स, म्हणजे जॉयंट म्हणटात तो घालपाक, ताका 2-3 पार्ट आसता. आनी यू कॅन अगेन डू अ ट्रायल अगेन. कंप्युटर सगळें दिसता तुमकां. जें तुमी प्लॅन केल्लें, जें आतां एक्झिक्यूट तुमी केला प्लॅन, तो प्लॅन बॅलन्स जाला काय ना. And if that is very close to like let's say 100%, then you should be very happy about it because तुमका जो balance मेळटा, which I'm examining and which I'm now seeing regularly because I'm operating on a daily basis robotic system. आता I'm not using non-robotics now. So I see every day कितलो फरक पडटा vis-a-vis normal what we used to do. बरो फरक पडटा, खूप बरो फरक पडटा. आणि all that फरक will transition into benefit for the patient. ओके, व्हेरी इम्पॉर्टंट दोतोर म्हाका विचारूंक जाय इज कोणाकूच हॉस्पिटलान वचपाक आवडना. दोतोराक मेळपाक तर सेकंड थर्ड एकदम केस वायट जाली काय मागीर वता. हांव विचारता कित्याक की जो मनीस हॉस्पिटलान वता ताका बेगींतल्या बेगीन भायर सरपाक जाय तेच्यान रिकवर जावं. आमी बरेचदा म्हणटा की रिकवरी टायम, आतां हे आमी वेदर इट इज टोटल ऑर पार्शल नी रिप्लेसमेंट ऑर विथ वेलीज सपोर्टिंग यू, आतां तुमी म्हणटा की आपण 100% ताजेरूच काम करता. हे रिकवरी टायम जो आसा पळय तो कितपत बेनिफिशियल आसा विथ रिस्पेक्ट टू दीस प्रोसिजर. सो स्टे कमी जाला सगळ्यान पयलीं गजाल म्हटल्यार. आतां इफ आय एम डुईंग अ सिंगल नी रिप्लेसमेंट फॉर एक्झाम्पल, स्टे इज 24 hours. 24 वरां पुरो. आय डोंट वॉन्ट अ पेशंट मोर दॅन 24 hours. ओके, देर इज नो डाउट अबाउट इट. तो सेकंड पार्ट म्हणजे रिकवरी. फर्स्ट स्टे कमी जालो. एक जर दोपर करता 24 hours फॉर मी इज मोर दॅन इनफ. पेशंट हॅज टू बी आउट ऑफ द हॉस्पिटल बिकॉज इन्शुरन्स सिस्टम सद्या ज्यो आसा DDSY किंवा आनी प्रायवेट आर नॉट एक्सेप्टिंग डे केअर. जर ते डे केअर एक्सेप्ट करपाचें, आय कुड ऑपरेट द पेशंट मॉर्निंग सकाळी एडमीट जावन ऑपरेट केलो, तो चल्लो 2-3 वरां भितर, बाय इवनिंग ही कूड गो होम. More so in a partial knee replacement because it's even a smaller implant. Correct. But even in a total knee replacement, in selected patients, and the majority of the 70% patients could be selected patients, patient can go home. ताका जर hypertension आसा, he can go home. Problem ना. ताका जर diabetes आसा आणि बरी कंट्रोल आसा, because we also make sure की ते पयली कंट्रोल आसा, he can go home. बट बिकॉज ते सिस्टम अलाव करना आमकां, DDSY अलाव करना और इन्शुरन्स अलाव करना, सो 24 वरां आमकां मॅन्डेट दवरचो पडटा. सो ताका लागून आज ऑपरेशन केलो, फाल्यां घरा वता. सो एनी ऑब्जर्वेशन इज टू बी डन ते ना, जनरली एक प्रोटोकॉल फॉलो जाता बाय द फिजियोथेरपिस्ट. ओके. इन माय केस कितें जाता की तो एडमीट जालो, ऑपरेट जातकीर एक 3-4 वरां भितर मुवमेंट स्टार्ट जाली, ही स्टँड्स, ही वॉक्स, नी बेंडिंग सगळें स्टार्ट जाता, आनी ही इज लिटरली पेनलेस इन दिस फर्स्ट 24 hours बिकॉज ऑफ वेरियस टेक्निक्स वॉट इज यूज्ड. हायनी यूज करता, माय एनेस्थेटिक ऑल्सो यूज सगळें वॉट एवर पुट टुगेदर.
सो पोस्ट सर्जरी मोबिलिटी जेन्ना आमी उलयता पळय, तुमी एक 24 hours जो स्टेचो उलयलो तुमी, ताचो प्रोटोकॉल कितें आसा? डज इट कंटिन्यू पोस्ट दॅट ऑल्सो, म्हणजे फिजिओच्या माध्यमांतल्यान किंवा बाकीच्या हितूंतल्यान, की इट इज बेर मिनिमल विथ रिस्पेक्ट टू दिस वेलीज सिस्टम? हय, सो आतां फरक पडटलो, डेफिनेटली फरक पडटलो. म्हणजे कितें जातलें, बेसिकली जनरली फिजिओ म्हणजे पेशंट घराक एकदां गेलो आनी ताच्या मागीर जेन्ना फिजिओ स्टार्ट जाता, नॉर्मल रिप्लेसमेंटान ही रेकमेंड द फिजिओथेरपिस्ट टू कम होम. आनी जाय फिजिओथेरपी जाय पडटा तुका. खुबशे पेशंट करतात, थोडे पेशंट करनात. सो जनरली एक 15 दीस 20 दीस 1 म्हयनोभर सुपरवायज फिजिओथेरपी जाय पडटा आनी तितून मागीर इम्प्रुवमेंट येत रावता. सो वी कॅन एक्सपेक्ट विथ अ रोबोटिक सिस्टम, वी कॅन एक्सपेक्ट डेफिनेटली, बिकॉज तुमचे सॉफ्ट टिश्यू डिसेक्शन कमी जाता, मसल रिलीज करप, लिगामेंट रिलीज करप, ब्लिडींग जावप हें सगळें कमी जाता. सो ताका लागून सगळ्यान पयलीं कितें जाता, इमिडिएट पेन रिलीफ चड आसता. म्हणल्यार त्या दिसा ओके, ही इज एब्सोल्युटली फायन, कम्फर्टेबल. नेक्स्ट ऑल्सो यू गो एंड सी हिम फॉर राउंड्स इन द मॉर्निंग एंड ऑल, तांकां आसता ही इज व्हेरी गुड, हॅपी. पाय बेंड करता, धोपर 90 degrees बेंड करता, सरळ करता, बट इज नॉट विन्सिंग ऑन हिज फेस. वी लुक एट द फेस, अंडरस्टँड करपाक की बेसिकली पेन स्कोर कितें आसा ना, ताका वास स्कोर म्हणटात. सो कळटा, तोंड पयलें कळटा. सो वी सी वेदर इज विन्सिंग ऑर नॉट विन्सिंग. सो वॉट आय हॅव सीन इज डेफिनेटली दीस पीपल आर विन्सिंग लेस, तांकां पेन कमी आसा, तांची इमिडिएट रिकवरी इज फास्टर. ताच्या मागीर ऑफकोर्स फिजिओथेरपीची रिक्वायरमेंट लागता, जी नॉर्मली फॉर एक्झाम्पल 1 म्हयनोभर लागत किंवा 15 दीस लागत, ही कमी जातली. बिकॉज तांची रेंज ऑफ मोशन नी बेंडिंग तांचे फास्टर जाता, तांची मसल डॅमेज कमी जाता, तांकां सूज कमी येता धोपराक. बिकॉज वी आर नॉट डुईंग टू सॉफ्ट टिश्यू डिसेक्शन. सगळें प्लॅनिंग वी आर डुईंग ऑन द बोन, बिकॉज यू हॅव अ कंप्युटर स्क्रीन, नाव यू कॅन प्ले विथ द इम्प्लांट. सगळें प्लॅनिंग ऑन द बोन जाता, सो एवरीथींग जाता. सो रिकवरी डेफिनेटली फास्ट जातली. जो मनशाक नॉर्मली आफ्टर रिप्लेसमेंट फॉर एक्झाम्पल 1 करू किंवा 2 करू, बायलॅटरल म्हणटा ताका, he will take roughly around 2-3 months of recovery. You can expect maybe 4 आठवड्यान कमी जातली, बेगीन जातली. फायन. सो तो एडवांटेज तुमकां That is a very big advantage. मेळटा. आनी एक रिलेटेड क्वेश्चन टू इट, दिस रोबोटिक एसिस्टेड सर्जरीन कितें आसा कॉम्प्लिकेशनां बीन जावपाचें, कितें रिस्क आसता? ना, सो ज्यो कॉम्प्लिकेशनां जी आमी एक्सपेक्ट करता नॉर्मल सर्जरी, सेम द रोबोटिक सर्जरी. Because the robot finally command is given, like we give the command. Finally, any time in the middle, trigger is in your hand. Okay. Trigger of the saw is in your hand. True. यू प्रेस इट, इट गोज. तुम्ही प्रेस करना वचना फुडें. सो ताका लागून तूं ती वेसल कट करतलो किंवा आनी कितें मसल कट करतो, इम्पॉसिबल. आनी थर्ड, ते सिस्टमाक हॅप्टीक फीडबॅक म्हणून आसता. इट विल जनरली स्टॉप. तो जर फॉर एक्झाम्पल चुकून सपोज कितें जालें आनी सपोज यू एंड अप गोईंग इनटू, इट विल स्टॉप. इट विल नॉट कट इनटू एनी टिश्यूज ऑर मसल्स ऑर वेसल्स. शिरो कट जातली ना, दॅट इज नॉट पॉसिबल. सो इट हॅज इट्स ओन लिमिटेशन आसता ऑफकोर्स. ताका ओवरराइड करपाक सिस्टमूय आसता. सर्जन कॅन एनी टायम ओवरराइड द सिस्टम. आय कॅन जस्ट नॉक इट ऑन हिज इक्विपमेंट, तुका कितें दिसता ऑन टेबल ना. सो तुका लागून देर आर इनफ सेफ्टी बॉक्सीस चॅक्ड पयलींच. बरें, आनी एक गजाल रिलेटेड टू दिस इज रिविजन सर्जरी. हातूर जर कितें फुडें जर रिक्वायर्ड जाल्यार इज देर अ स्कोप टू डू इट ऑर ऑन द टेबल ऑर मे बी देर आफ्टर? तेन्ना ऑन टेबल रिविजन आमी एक्सपेक्ट करत ना. Because you wait for that ट्रेडिशनली करना आमी आनी नॉर्मली करना. पूण जेन्ना एक जॉयंट इम्प्लांट केलो, वी कॅन ऑलवेज एक्सपेक्ट तो जॉयंट 18-20 वर्सां चलपाचो. वीच मिन्स पेशंटाक 18-20 वर्सां नॉर्मली तो जॉयंट वापरपाक जावपा जाय. 20 वर्सां मागीर फॉर एक्झाम्पल फॉर सम रिजन जॉयंट लूज जालो आनी कितें जालें वॉटेवर जाल्यार मागीर रिविजन कम्स इन द पिक्चर. किंवा सपोज फुडल्या 4-5 वर्सांनी पेशंट पडलो, जॉयंट काम मोडपा ना, वेगळीच येलोय, सपोज हार्ड क्रॅक जालें आजूबाजू, दॅट्स वेन रिविजन कम्स इन द पिक्चर. So that is the scope that is also there, but तुम्ही however long term पळयतना तुम्ही you we see the longevity of the joint, benefit of the patient. इतलो बोरो तो using system नी, so we want it to last as long as possible. बरें, तुम्ही उलयतना म्हटलें की डायबिटीज सारखे वेगवेगळे थोडे एलायड दुयेंसां बद्दल उलयले आनी हाव इट इज इम्पॅक्टिंग टू दिस, वेदर इट इज प्री प्लॅनिंग ऑर ऑल्सो पोस्ट ताची रिकवरी फेजींग. इज देर अ आयडियल कॅन्डिडेट, म्हणजे ताका ह्यो गोश्टी ना जाल्यार आमी बाबा रोबोटीक सिस्टमांतल्यान तुजे आमी टोटल ऑर नी पार्शल आमी रिप्लेसमेंट करता, अशें कितें क्रायटेरिया आसा? तशें कांय ना. सो इट इज ओपन फॉर ऑल? इट इज ओपन फॉर एवरीबडी. ओके. ताका बार कांय ना. ओके. दोतोर, तुम्ही आता इतकी वर्सां रोबोटिक्साच्या सहाय्यातल्यान तुम्ही ऑपरेशन्स करता, वेगवेगळे एक्सपिरियन्सीस आयले, वेगवेगळे एज ग्रुपाचेर तुम्ही म्हाका दिसता काम केला एक्रॉस, तुम्ही सिस्टम्सूय वेगवेगळे एक्सपिरियन्स केल्या. काही फीडबॅक आसा अशें की कोणें सांगला की ऑर मे बी तुम्ही पळयला दॅट यू हॅव बीन पार्ट ऑफ दॅट इनिशियल पेन फेज and also the recovery phase, and today you see that patient living happily? So the oldest patient I operate kelli was 98 years old, one of my schoolmates great grandmother. Okay. And of course ika operate केला आनी लग्न कोविडाच्या वेळा 4 वर्सां पयलीं, तेन्ना ती आशिल्ली 98 वर्सांची. So I was confident I will do the job, but हांव कन्विन्स करपाक वचूना. I said what, तूं पयलीं मेडिकल फिटनेस कर. And she was seen by my physician. And if the physician gives you, जाल्यार म्हाका प्रॉब्लम काय ना, because my job is only a technical job.
खुबशे लोक आमकां विचारता आज आनी चुकून मेळटा आतां, पण खुबशे लोक म्हणटा तर तूं विश्वास दिता न्ही म्हाका, आपूण हांतरुणान पडपाना न्ही. सो हो जो गैरसमज आसा तो खुबसो कमी जाल्लो आसा आतां, कित्याक आतां खुबशी सर्जरी जावपाक लागल्या आजूबाजू. ना आमी अजून थोडे दोतोरांक देवूच समजता. हय. सो तो गैरसमज दूर जाल्लो आसा. सो ताका लागून ती पेशंट जेन्ना ऑपरेट केल्ली 98 वर्सांची, शी इज एज ऑफ नाव 102 वर्सां आनी शी सर्वायविंग. सो शी इज वन ऑफ द व्हेरी गुड कॅन्डिडेट्स म्हणजे ऑपरेट केल्ली आहे. सो सांगपाचें म्हणणें कितें की लायक खंयचो कितल्या वयागटाचो पेशंट आसूं, ताका जर मेडिकल फिटनेस जर मेळटा आमकां आनी जर फिजिशियन आमकां लायक खात्री दिता की लायक मेडिकली लायक ही वील मॅनेज व्हेरी वेल. आनी टच वूड लायक मणिपालान लायक वी हॅव गॉट व्हेरी गुड फिजिशियन सपोर्ट, व्हेरी स्ट्रॉंग सपोर्ट, व्हेरी स्ट्रॉंग ICU सपोर्ट आसा, बॅकअप आसा, तकलेक पेज ना. वी कॅन पीपल नो देयर जॉब. आमकां हेडेक ना, आमी गेले सिस्टम आसा, एवरीथिंग इज ओके, काम केलं भायर सगळं. रेस्ट इज ऑल प्रोटोकॉल ड्रिवन. सो प्रोटोकॉल आमी लॅप्स करना. ओके. तर ऑब्वियसली प्रत्येकाचो एक्सपिरियन्स, प्रत्येकाचे एक्युमेन, त्या टायमार ते डिसिजन. आतां तर तुमकां थँकफुली विथ दीस कायंड ऑफ सिस्टम तुमकां आतां प्लॅनिंग करपाक मेळटा, प्रिसिजन पळोवपाक मेळटा. तुमी जशें म्हटलें की मिलिमीटर मेरेन तुमकां प्रिसिजन करपाक मेळटा आनी काही चेंजीस करपाक सुद्दां मेळटा. चुकोन जर काही आउट ऑफ द वे कमांड गेलो जाल्यार द मशीन ऑल्सो रिवर्ट्स बॅक टू यू. सो दीज थिंग्स आर ऑलवेज देर. हांव एक खरेंच विचारपाक सोदता की तुम्ही किंवा बाकीचे जे फ्रेटर्निटी दोतोर आसा, विथ दीस रोबोटिक सिस्टम इन प्लेस नाव, कॉन्फिडन्स लेवल वाडला? बिकॉज नाव यू हॅव युअर एक्सपिरियन्स अँड ऑल्सो द टेक्नॉलॉजी साईड. म्हाका दिसता मोर दॅन कॉन्फिडन्स लेवल एनिवे आसता. खंयचो सर्जन फॉर एक्झाम्पल 10 वर्सां ऑपरेट करता, कॉन्फिडन्स एक सर्टन लेवल आसताच. आणि यू लर्न फ्रॉम एक्सपिरियन्स ऑल्सो. बट आय थिंक मोर इम्पॉर्टंट इज ऑब्जेक्टिवली आय कॅन सी फॉर माय सेल्फ की म्हजें काम हांव करता तें कितलें पर्यंत एक्युरेट आसा. करेक्ट. दॅट इज द फर्स्ट थिंग. सो यू कॅन बी सेल्फ क्रिटिकल की आपूण जो केल्लो प्लेस इम्प्लांट आनी आपूण जो पयलीं करतालो आतां आपूण करता युजींग AI बेस सिस्टम, रोबोटिक सिस्टम, कितलो एक्युरेट हांव आसा आनी कितली एक्युरेसी लायक आय कॅन अचीव. हें सगळें तुमकां दिसता दोळ्या फुडें. सो यू डोंट हॅव टू डिस्कस आनी तुमकां विचार करपाची गरज ना की हांव पूण खरोच घातिल्लो बरो. यू डोंट हॅव टू थंप युअर चेस्ट टू टेल की हांवें घाला तो बरो आसा. गरज ना. बिकॉज यू हॅव एवरीथिंग इन फ्रंट ऑफ यू आनी यू कॅन टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ इट. दुसरी गजाल यू गॅट टू प्लॅन फर्दर की आज जर हांवें इतली केली, फाल्यां हांव कितें करूं, कितें चेंज करूं. सो इट इज अ ऑनगोईंग प्रोसेस. ओके. दुसरी गजाल, तुम्ही DDSSYचो मातसो उल्लेख केला. हांव खरेंच आवर्जून विचारपाक सोदता की एक कॉस्ट येता खंयच्या हेल्थ सेक्टरान खंयचें काम करपाक जाय, आनी हांगा रोबोटिक्स म्हटलें जाल्यार म्हाका दिसता आनीक मातसो एक्सपेन्सीव जावपाचें हे लोकांचें धोरण आसतलें. DDSSYच्या माध्यमांतल्यान हें ऑपरेशन जावं शकता. बिकॉज तुमी म्हणटा की जर म्हाका दोतोर रोहना कडेन जर आपल्याक एक सर्जरी करपाक जाय जाल्यार तुमी म्हणटा आपूण आय एम 100% कॉन्फिडंट आय एम 100% डुईंग इट विथ रिस्पेक्ट टू रोबोटिक असिस्टेड. इज इट हेल्पिंग फॉर अ कॉमन पर्सन? बिकॉज लास्ट पर्सन जो म्हाजो व्ह्युअर पळयता, ही शूड ऑल्सो बी एबल टू हॅव दीस बेनिफीट. हय. सो DDSY इज अ व्हेरी ब्युटिफूल इन्शुरन्स पॉलिसी फ्रॉम द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. आनी जाचो आमी लग्न पुरेपूर लग्न आमी वापर केला लग्न गेली 8 वर्सां फ्रॉम द टायम ती स्टार्ट केली 2017 किंवा 18 स्टार्ट केली ती. आतां DDSY कितें जाता, एक सर्टन अमाउंट ऑफ मनी लग्न इज गिवन फॉर एवरी सर्जरी. 450 सर्जरी आसा, इन्क्लुडींग किमो, रेडिओथेरपी सगळें आसा. सो मणिपालान डेफिनेटली DDSYचो पुरेपूर फायदो करपाक मेळटा इन अ जनरल वॉर्ड कॅटेगरी. थंय तुमी ऑफकोर्स यूज करा. आतां द ओनली एडिशनल बेनिफीट तांकां पयसो भरचो पडटलो वील बी फॉर द रोबोटिक सिस्टम बिकॉज दॅट इज इन क्रोर्स. The system is in crores, definitely. So, एक certain amount of money आसतलो. Okay. Which definitely आमचो financial counsel करपाक तुमकां कॉस्ट बेअर करचो पडटा. तितलो कॉस्टिंग ऑफ द रोबोटिक सिस्टम. बट ऑल्सो यू आर गेटिंग बेनिफिटेड विथ रिस्पेक्ट टू टेक्नॉलॉजी अँड तुमचे प्रेसिजन रिकवरी हे सगळे गजाली आर रिकवरी फास्ट जातली ऑफकोर्स आनी तुमकां खरोच फरक पडटलो. बरें. मणिपाल हॉस्पिटल हॅज ऑलवेज बीन एट द स्पियर हेडिंग की चेंज द वे थिंग्स आर इवॉल्विंग. एज वी गो अहेड तुम्ही हो बदल अक्रॉस तुमचे जे डिपार्टमेंट्स आसा तितूरूय तुम्ही पळयता. सो दॅट इट दिसता आतां सी फर्स्ट दीस इज द फर्स्ट टायम लायक मणिपाल गोवा हॅज गॉट अ रोबोटिक सिस्टम for joint replacement. It is not even for orthopedics, it is only for joint replacement. Very specific. Knee, total knee, partial knee, hip mana, whatever. No. So it is only for replacement. So in future we can expect, suppose आता we have to see like how we are faring फुडल्या 1-2 वर्सान whatever not. आणि जर बरं काम चाललें आणि जर प्रतिसाद जर बरो आसा of course I don't see a reason like why we should not have a robotic system like for पोटाची सर्जरीज, एबडोमिनल सर्जरीज. सध्या लॅप्रोस्कोपी चालू आसा, बट आय एम शुअर लायक देर शुड बी अ सिस्टम लायक फॉर एबडोमिनल सर्जरीज. आय कॅन सी दीस एक्सपांडिंग इनटू स्पाइन सर्जरीज, मे बी न्यूरो सर्जरी. So robotics will come into every system wherein surgeon definitely कितना कितना help जातलोच. So I think you are very happy with respect to the future of orthopedic, especially surgery म्हणता ते तुम्ही म्हणता Goa is definitely apt to because embrace the change. Definitely कित्याक आता गेली 1.5 वर्स लग्न I was trying to get a system finally लग्न somehow लग्न very happy की ह्या म्हयन्यान आमकां ती सिस्टम मेळ्ळी आनी आमी काम सुरू केलें आता. So that took about 1.5 years like of trying this trying that सगळें जालें. So आता your neighboring state Kolhapur neighboring city itself had 3 systems.
गेली 2 वर्सां जाली तांच्याकडे 3-4 रोबोटिक सिस्टम्स आसा सो आय वॉज ऑल्सो फिलिंग लायक गोंयान कितें आसपा जायना मोर सो बिकॉज गोवा इज ऑल्सो लायक ऑन दी मॅप लायक ऑफ द एंटायर कंट्री एज वेल आनी इन्क्लुडिंग अब्रॉड एज वेल सो वी कॅन एक्सपेक्ट अ लॉट ऑफ मेडिकल टुरिझम टू फ्लो इन गोंयान करेक्ट costing of this definitely I'm sure in Manipal Goa will be cheaper as compared to our metros which means jenga they परवडना we can also expect some people like no train some people and जे गोंयकार थोडे जे भायर रावतात whatever तांकां for example करपाक definitely they will also not think first and forward secondly there is no additional risk of complication करेक्ट with a minimal increase in the cost of the robotic system which is also kept in mind keeping in mind like patient's pocket also मी ते विचार केल्लो आसा so I don't see a reason like की हे कित्याक expand जावपा जायना starting from of course Manipal but why should not expand different specialties as well. Very true. Dr. There is one line which I always love is change is the only constant and I think Dr. Rohan Desai jara I fatli journey I know him since my childhood. I have seen that this one thing is you have always embraced that change has always been the constant. You have always been evolving. जेन्ना तुमकां दिसलें की रोबोटिक्स सारख्या क्षेत्रांत मातसो आपण वचपाक जाय जाल्यार तुमी तो चेंज केलो आनी आयज हे रोबोटिक्स मणिपाल वेलीस सारखे सिस्टम मणिपालान आसा जे फक्त थंय पेशंटाकूच न्हू तर म्हाका दिसता फॅमिलीक सुद्दां खूब बेनिफिशियल आहा विथ रिस्पेक्ट टू द रिकवरी टायम इट इज अमेझिंग टू हॅव कन्वर्सेशन विथ यू आणि जी टेक्नॉलॉजी आणि जे फ्युचर आसा इन हेल्थ सेक्टर मोर इम्पॉर्टंट विथ ऑर्थो म्हणा किंवा ही सर्जरीन म्हणा तातूंत म्हाका दिसता तुमी साद्या सोंप्या भाशेन हे आमच्या म्हाका दिसता व्ह्युअर्सांक एक्सप्लेन करून दिले त्या खातीर दोतोर रोहन देव बरें करूं इट वॉज इंडीड प्लेजर टू हॅव यू ऑन दिस शो same here likewise